लग्न करे ब्रो आलेश बाय गेली हो आयज हा ब्रेकफास्टाक अळम्यांचे तोंडाक आणि पोळे काढला मम्मीन सो पोळे आसा आणि च्या पिवन घेता आणि मागीर मेळटा तुमकां आता येयला आदेश आनी विकी येयला आमगेर बसला ब्रेकफास्ट करता सगळे आदेश आनी विकी तोंड धाकता ब्रो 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 लग्न करे ब्रो आदेश आय म्हण गौतम गौतम तसला ह्या गौतमच गौतम मामा रे बोलतोय कळा फुकेरी तुम्ही हनुमान गड्यार रचवणार आहे हनुमान गड्यार पुढे केल्ले रातचे आता हांव ते टर्न करता वतर म्हणून पयस मोए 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 आ नका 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 सी पुढे कसे झाले सांग थँक्यू हा थँक्यू 10 आउट ऑफ 10 पण दद्याल आता तू सांगते दद्याल न्हू दे इट्स पुडिंग बेस्ट झाला म्हाका जाल्यार खूब लायक पुडिंग बेस्ट झाला आनी हे वयता जाता हे पळय चल्ले सो पुडिंग इतले बरें जालें सामकें टेस्टी जाला खूब म्हाका खूब लायक पुडिंग पयलींच्यान सो म्हटलें आतां मागीर श्रावण न्हू सो मागीर खावपाक मेळचें ना सो म्हटलें आतां हें करया खावया आनी पळय हो एकटो मोबायल विसरोन गेलो आदेश दिसता गडबड नुस्ती करतात शी मोबायल हांगाच विसरोन गेला आतां फोन मारून सांगला तेका पळोवया परत येतले म्हणटाले ते परत सांजचे ते आयज हांगा येयला म्हापसा येयला काकीगेर म्हज्या तेंगेर हें आसा काका आनी काकी पंढरपुराक गेल्ले न्हू वारीक सो तेंचे आयज हें आसा कितें मम्मी ते हरिपाठ सो म्हाकाय कॉल केल्लो यो म्हणून सो तेका लागून ते येयला जगेंता थंय आसा काकीगेर गेला दिसता आतां कांय खबर ना खंय गेला मागीर येता म्हण सांगला परत सांजची बॅगूय हांगा विसरोन गेला पळय विकी दिसता बेश्टे गडबड करताले च्या सुद्दां पिवपाक सारकें रावनात जालें सो म्हाका मागीर पुडिंगाची याद येयली पुडिंग केल्लें म्हटलें खातात रे तर म्हणपाक हय म्हणपाक मातशें मातशें सो इल्ले इल्लेच खाल्ले तेंच्यान चड खावपूच ना ते सुद्दां बेश्टे एक स्पून खाल्ला दोगांनी तिगांनी आनी गेले सो आतां खाता आनी आयज कितें पळोवया चिकन बीन करपाची चिकन म्हटल्यार हांव एक्चुली वयचें ना थंय सो तेका लागून हांव आतां आयज गटारी सेलिब्रेशन न्हू आयज हें आसा आयज एक संडे मेळटा खावपाक आनी मागीर बुधवार एक मेळटा मागीर बेरिस्ताच्यान श्रावण स्टार्ट सो पळोवया कशें कितें तें चिकन इल्लेशें केलें जाल्यार चिली बीन कितें करतलें आतां हांव सो मम्मी बीन ती खावची ना ती वयतली न्हू अरे पिशवी विसरला पिशवी हाडू बॅग घे डब्बे दे बॅगूय विसरोन गेला 90,000 अरे सावकाश Moments later. फ्रेंड्स जेली बीन आणि आता टाइम झाला 4:30 झाली न्हू 4:30 पावणे 5 झाले आणि अभय पप्पा आणि आयज वयतात हांगा खंय वयता बाबा म्हापसा न्हू म्हापसा हिंगेर काकीगेर वयतात ती पप्पान व्हायट कुर्ता घातला पॅन्ट व्हायट बीन आणि मम्मी दोगांय वयतात ती आतां हांगा
म्हापसा काकीगेर तेंगेर हे आसा हरिपाट सो तेका लागून ती वयतात मम्मी ये पळय रेडी जाता जाली गे रेडी सो चला आनी हांव आतां च्या पिता मातशें पळोवया आतां सर्वीस सांजची येता जाल्यार व्हरपाक च्या म्हणजे थंड जाली आनी न्हिजोंक बीन ना हांव बेश्टेच अशी टी व्ही पळयताली सो मम्मी आनी वचपाची आसली न्हू ती सो मागीर आतां पप्पाचे कपडे कुर्ता आसले ताका फेर बीन मारली आनी आतां ती भायर सरताली पळय वयतात ती सो वयतात बाय बेगीन यो बेगीन यो त्यांचं जाण्याशिवाय कशें जेवपाक रावतली जेवण आसा विचारला म्हणून सांग हांवें सो आतां एकटेच आहा सो फ्रेंड्स हे पळय आतां जस्ट बसला हांव आवाज येवपाक लागलो मम्मी ना पप्पाय ना आनी अशें कितलो वेळ म्हणून एकटेच बसून कितें करतलें आनी टी व्ही पळोवपाची म्हाका अशें इंट्रस्ट ना बिकॉज अशें पयलीं तरी हांव बिग बॉस बीन अशें आसलें जाल्यार पळयतालें पण म्हाका अशें केन्ना टी व्हीचें अशें इंट्रस्ट असो ना पळोवपाचें बी सो टी व्ही लावंक ना हांव बेश्टेच बसलें आनी रिल्स पळयतालें पळोवन वाज येयलो म्हाका आतां आनी टायम जाला आतां 8:15 जाली सो सुरेशाक कॉल केल्लो हांव तें व्हरपाक येता रे काय म्हणून तर पल्ले लेट जातलो सो चिंत्तालें हांव कितें करूं फाल्यां हांगाच्यान डायरेक्ट वचो काय आपोव तेका कांयच कळना आनी मम्मी आनी आजून येवंक ना ती म्हाका दिसता जेवन बीन येतली सो तांकां लेट जातलो 9 बीन 9:30 बीन जातली दिसता पावता म्हटल्यार आनी सर्वीस लेट जाता म्हणटा व्हरपाक सो पळोवया कशें कितें हांवें आयज हे घातली सागर विणी घातली जस्ट दिसचिना ती तुमकां सो कितें करूं काय कळना आतां वचो काय एक्चुली म्हाका रावपाक काय प्रॉब्लेम ना पूण शीट येयली कुकर लायला शीट लायला सो गेल्या जाल्यार हांव जेवनूच वयतलें हांगच्यान सो तेका लागून शीट लायला आनी काय कळना कितें करूं तें वचो काय रावो सकाळीं हांगाच्यान वचपाक जाता बस आहा एसी कदंबा पूण ती सकाळीं म्हाका दिसता हांव कांयच कळना कितें करूं सकाळीं मागीर कितें जाता पावस बीन पडलो जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जाता बाबाक सांगचें पडटा न्हू बस स्टँडार पावय म्हणून म्हापसा सो तेका आनी बेश्टो मागीर परत त्रास कितें करूं कांय कळना आतां त्या पेक्षा आतांच गेल्लेलें बरेंशें दिसता हांव रातचें मागीर सकाळीं म्हाका टिफीन बिफीन सगळें करून वयचें व्हरपाक बरें पडटा कांयच कळना हांव कन्फ्यूज जाल्लें सद्या